आणि वेगवेगळ्या कामाच्या निमित्तानं आयज आमी वेळेन आमी म्हटलें की वेळेन आमी या इलेक्शनाच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान एक सांगता कित्याक सांगलें बाब कुंदेश ह्या मतदारसंघाचो अध्यक्ष जाता हेजे पयलीं अध्यक्ष जाताले पूण अशा पद्दतीन प्रोग्राम लावन अध्यक्ष तांची कमिटी डिक्लेअर करनाशिल्ले तर आमचें कामूय कमी आशिल्लें लोकूय कमी आशिल्ले पूण आयज तुमी पळयलां तुमची सगळ्यांची ताकद तुमची सगळ्यांची उर्बा ह्याच्या आदाराकडे कुंदेशान काय पडटा बरें पडटलें आनी बरो अध्यक्ष आयज कुंदेश नायकाक बरो अध्यक्ष वेळी पडटलें भुरगो आसा काम करपाक शकता हेच्या वांगडा आयज टीम आसा आनी टीम जी आसा ती 31 जाणांची टीम आसा फुडली 3 वर्सां 4 वर्सां मतदारसंघ जो आसा ते मुखार ह्या मतदारसंघा भितर इलेक्शनां जातलींच जावं ती पंचायतीची इलेक्शनां आसतलीं जावं ती बाकीची आमचे विधानसभेची इलेक्शन आसतलें 27 जावपी पूण त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टीचें काम ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर वाडोवपाची जबाबदारी जर कोणाची आसत जाल्यार कुंदेशा वांगडा तुमची प्रत्येकाची आकाशाची प्रत्येक विजयाची आसा म्हणजे जशें म्हणून आतां बाब सर्वानंदान सांगलें नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीची ताणें उदाहरण दिलें नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा त्या टायमार अशी परिस्थिती आशिल्ली की नावेलीन सुद्दां बीजेपीची कोण येवपाक शकता काय लोक विचारता नावेलीन झेडपी जिखून आयलो पंचायती जाल्यो आयज नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर बीजेपीचो आमदार आसा तशीच परिस्थिती ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर सुद्दां जावपाक शकता आनी म्हणून नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकयल ह्या देशा भितर जो सरकार काम करता तो सरकार एका वटेन दोतोर प्रमोद सावंत हेच्या नेतृत्वा सकयल गोंयांत काम करपी जो बीजेपीचो सरकार आसा तो सरकार वटेन ह्या दोगांच्या आदार घेवन ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर कुंदेश नायकाचो अध्यक्ष आसा ताच्या वांगडा जी अख्खी टीम आसा ह्या सगळ्या टिमीक कितें करचें पडटलें गांवांत पंचायती भारतीय जनता पार्टीची मतां आसात पंचायतीक इलेक्शनां मत पडले आसतलीं झेडपीक पडले आसतलीं विधानसभेक पडले आसतलीं लोकसभेक पडले आसतलीं त्या प्रत्येक गांवांत प्रत्येक बुथा मुखार प्रत्येक वाड्या वाड्यार वचपाची जबाबदारी आसा ती अनेक कार्यकर्त्यांची आसा एकट्या कुंदेशाची ना तेच्या वांगडा फक्त बाकीच्यांची ना तुमची सगळ्यांची आसा आमची सगळ्यांची आसा आनी म्हणून ह्या सगळ्या वेळांनी काम ह्या सगळ्या वेळांनी लोकांक सगळ्यांचे सगळे प्रश्न सुटावे जातले अशें ना प्रश्न सगळ्यांचे सुटावे जातले अशें पूण तेंचे भारतीय जनता पार्टी पावप भारतीय जनता पार्टी कित्याक आसा आनी ह्या मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचो आमदार कित्याक जिखून येवपाक जाय ही सांगपाची जबाबदारी जी आसा ती अनेक तें जर जाल्यार म्हाका विश्वास आसा की ह्या मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचो आमदार निश्चितपणान जिखून येतलो भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो ह्या मतदारसंघांत लागतलो आनी गोंयच्या विधानसभेक सुद्दां पावलो विश्वास दवरता नवी जी टीम आसा कुंदेशाची आनी तेजी तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता कार्यकर्ता मेळावा जाता 40 मतदारसंघात कार्यकर्ता मेळावे जावपाचे आसा उरलेले 5 मतदारसंघात एक 2-3 दिसां भितर कंप्लीट जातले आनी 40 मतदारसंघातले कार्यकर्ता मेळावे जातले जातूं भितर प्रदेश अध्यक्ष जाले नंतर दामोदर यांचो प्रवास 40 मतदारसंघात कंप्लीट जातलो ताळे मारप कित्याक ताळे मारून द्यावे की प्रदेश अध्यक्ष जाले नंतर 40 मतदारसंघात प्रवास करून कार्यकर्त्यांक मेळप तांचे मदीं वचप तांकां मार्गदर्शन करप ताचे बरोबर गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आसतले आदले अध्यक्ष खासदार आमचे सदानंद तारावडे आसतले श्रीपाद भाऊ आसतले ॲडव्होकेट नरेश सावेकर आसतले अशे प्रदेशाचे सगळे पदाधिकारी ह्या सगळ्या मतदारसंघात फिरलेले आसात हांव कित्याक सांगलें कारण आमच्या ह्या मतदारसंघाचो अध्यक्ष जो जालो आसा तशीच ताजी जबाबदारी आसा आपल्या मतदारसंघात जितले बूथ आसात त्या बूथ अध्यक्षांच्या घरांत तांच्यांनी वचपाक जाय त्या कार्यकर्त्यांक मेळपाक जाय तुमी सगळ्यांनी प्रदेश अध्यक्षांचें स्वागत केलें आमी वयर चडचे पयलीं देवरी भेटयताले आमचो आदलो अध्यक्ष प्रभू म्हाजो वारे आसा आमी म्हणलें वारे कसले आसा तर वेगळे मतदारसंघात भारतीय जनता पक्षाचे वारे आसा हो संकेत आसा या दौलत
हावेरी मतदारसंघात आम्ही इतिहास घडयलो 2022 असोच इतिहास घडोवपाचो 2027 वेळी मतदारसंघात 100% संधी आसा. याद तुम्ही सगळ्यांनी एकत्रितपणे भारतीय जनता पक्ष म्हणून काम करपाची गरज आसा. स्वयं हांव न्ही तर आमी सगळे हे भारतीय जनता पक्षाचे कमळ या वेळी मतदारसंघाने आमी फुडयतले. हो जर संकल्प तुम्ही आज केलो जाल्यार उरलेल्या 2 वर्सां भितर पूर्ण तयारी करून भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट ह्या मतदारसंघांतल्यान तुम्ही सगळे कार्यकर्ते निवडून दिवपाक शकता. तुमचे सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता. कारण आम्ही मतदारसंघात ज्या मतदारसंघाने आमदार असतात मंत्री असतात ते कार्यकर्ता मेळावे जातात. पण ज्या मतदारसंघात आमदार मंत्री मंत्री असताना तुमच्या सगळ्याच्या कार्यकर्त्याच्या बळावर प्रदेश आपल्या व्हॉट्सअपाचेर धाडटलो. तयारी म्हणून आम्ही सगळे कार्यकर्ते एकत्रित बसून मेळाव्याचे बैठक घेतला. वेगवेगळी जबाबदारी वाटून दिला. वेगवेगळ्या भागांतल्यान बस येवपाक कार्यकर्ते येवपाची वाहनाची व्यवस्था केला. आणि हो कार्यक्रम ज्या तरेन मतदारसंघात आमदार असतात मंत्री असतात त्या तरेन जाता त्याच तरेन ह्यावूय मतदारसंघाचो कार्यक्रम मेळावो जावपाक जाय. हाचे खातीर तुम्ही सगळ्यांनी खूप मेहनत घेतलेली आसा. म्हणून तुमची सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता. आज जितले पोषक वातावरण देशात आसा आनी राज्यात आसा अशें पोषक वातावरण आमकां मेळचें ना. म्हणूनच ह्या सुवर्ण संदीचो फायदो राष्ट्रीय आमचे नेतृत्व मान्य नरेंद्र मोदीजी आसात. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आसात. यांच्या नेतृत्वा सकल चल्लेले केंद्रातले सरकार आसत राज्यातले सरकार आसत. या सरकाराचो फायदो तळागाळापर्यंत पावोवपा खातीर अंत्योदय तत्वाचेर काम करणाऱ्या भारतीय जनता पक्षाचे सिद्धांत आसतले तत्व आसतले सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो येवजणी आसतल्यो तळागाळापर्यंत आपापल्या मतदारसंघात आपापल्या भागात आपण ज्या जाग्यार रावता ज्या ज्या भागात आपल्या मतदार आसा प्रमुख कार्यकर्ते आसात त्या पार्टीचे काम आसतले सरकाराच्यो येवजणी आसतल्यो प्रत्येक घराघरात पावोवपाची जबाबदारी आमच्या सगळ्यांची आसा. आमी भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आसात. आमी फक्त राजकारणापुरतेच काम करिना तर समाजसेवेचो व्रत धरून देशभक्तीचो मनात संकल्प धरून आमी सगळे कार्यकर्ते काम करतात. देश सुरक्षीत जाल्यार राज्य सुरक्षीत, राज्य सुरक्षीत जाल्यार आमचो गांव सुरक्षीत आनी गांव सुरक्षीत जाल्यार आमी सुरक्षीत. हे आमी बेळगांवचो अटॅक जालो तर सिंदूर ऑपरेशनाच्या माध्यमातून प्रधान आनी करून दाखयलें आसा ताचो आमकां अनुभव आयिल्लो आसा. संकल्प दवरलो आसा की 27 प्लस तातूंत भितर खंय तरी खारीचो वांटो म्हणून वेळणी मतदारसंघांतल्यान आमचोय तरी भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार आसचो आमचो आमदार आसचो अशें प्रत्येकाक आतां दिसपाक जाय. हांव हो शब्द काडपाक जाय मनांतल्यान. आमी काम करतले पक्षा खातीर आमी काम करतले देशा खातीर आमी काम करतले गोरगरीब जनते खातीर हे संकल्प आमी घेवन फुडें वचपाक जाय. कितें वैचारीक मतभेद आसत ते सगळ्यांनी सोडून एकत्रीतपणे तुमी सगळ्यांनी काम करचें. वेगवेगळे कार्यक्रम पक्ष दिता ते कार्यक्रम जशे बाकीच्या मतदारसंघात आमी करतात ह्यावूय मतदारसंघात आमकां करपाक जाय आनी ते करताय बी. तेज्या फाटी आज साकून तरी आमी फुडें येणारे काळात प्रत्येक कार्यक्रमाक मोठा पक्ष दिता. कार्यक्रम दिता त्या प्रत्येक कार्यक्रमाक अत्यंत म्हत्व आसता कारण आमी लोकां पर्यंत पावपाची नितांत गरज आसा. जाल्यार इलेक्शनाक जाल्यार बाकीचे पक्ष फक्त इलेक्शना पुरते येतात आनी ते लोकांक विसरतात. आमी समाजसेवेचे व्रत घेवन राजकारण करतात. दिल्ली दिल्ले प्रत्येक कार्यक्रमाक मोठी वस्ता एम आसता म्हणून तुमी दिल्ले कार्यक्रम ह्या मतदारसंघात अत्यंत शिस्तबद्ध रित्या राबोवचे संघटीतपणान काम करचे तुमी सगळे कार्यकर्त्यांनी. आतां जाल्यार आमच्या अहिल्यादेवी होळकराचे कार्यक्रम जाले सबंद देशभर जाले गोंयांनी जाले आमी गोंयांत 20 कार्यक्रम केले वेगवेगळ्या भागांनी आनी तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन करता. तुमी ह्या मतदारसंघात केल्लो कार्यक्रम तुम्ही जसे कार्यक्रम पक्षांचा येणाऱ्या काळात आमचो पक्षान कार्यक्रम दिले आसा सुशासन गरीब कल्याण सरकाराचे येवजणी केंद्र सरकाराचे येवजणी राज्य सरकाराचे येवजणी लोकां पर्यंत पावोवप लोकांक एकत्रीत करप लोकांक त्या सरकाराचो फायदो करून दिवप हे सुशासनाचो आनी गरीब कल्याणाचो अमृत काळ ह्या आमचो सुवर्ण काळ जाता अमृत काळ विकसीत भारत जे आसा ताचो अमृत काळ जाता तेजो भाग आमच्या मतदारसंघात तुमी पावोवपाचो प्रयत्न करचो. ज्या सुशासन गरीब कल्याण योजना आसात लोकां पर्यंत पावोवच्यो केंद्र सरकार राज्य सरकाराच्यो आनी जेणे करून एक मजबूत संघटन मजबूत मतदारसंघ भारतीय जनता पक्षाचो ह्या मतदारसंघ तुमी तयार करचो. तुमी करतले अशी सगळी आशा व्यक्त करता. तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. आयज ताचे आमचे 14 कोटी मेंबर जाल्ले आसात. 10 लाख ताचे एक्टीव मेंबर जाल्ले आसात. ह्या भारतीय जनता पार्टीचे घराण्याचे हे जे मूळ पुरुश आसा तांकां आमी पांय पडटात ते पंडीत दीनदयाळ उपाध्याय आनी डॉक्टर श्यामा प्रकाश मुखर्जी. हो कळपाक
जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी जेन्ना मेळावो म्हणटा, जेन्ना आमी हो शरद दाखलो आनी हांव BJP म्हणटा, जेन्ना म्हाका म्हाज्या घराण्याचो म्हाज्या पक्षाचो इतिहासूच म्हाका जर खबर ना जाल्यार मागीर ते आनी भारतीय जनता पार्टीचो फरक आनी कांय कोणाक कळचो ना. बरें आतां कित्याक हें तांकां आमी इतलें मानपाक जाय? जाणी हे संस्थापक म्हणून ही पक्ष आतां व्हडलो वाडयलो, ज्या भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी स्वातंत्र्य मेळ्ळे नंतर जनसंघ नांवाचो पक्ष तांच्यांनी फुडें केलो, तो आयज भारतीय जनता पार्टी आसा. ताजे एक हेतू आशिल्लो, ते म्हटल्यार ती विचारधारा. ती विचारधारा खंयची? ते विचारधारा आसा ती एकात्म मानप. आतां ते एकात्म खंयच्यान करता तर अंत्योदय तत्वाचेर करता. आतां परत परत भाशणां भितर नरेंद्र सावयकर उलयतना अंत्योदय म्हणटा, नरेंद्र मोदी उलयतना अंत्योदय म्हणटा, प्रमोद सावंतजी उलयतना अंत्योदय म्हणटा, हांव आतां उलयता अंत्योदय म्हणटा. ते अंत्योदय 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 म्हणल्यार कितें खूब जाणांक खबर आसना. आनी म्हटले बरोबर हांव मागीर बेश्टें अशें मातशें काही गजाली रावता वता. अंत्योदय ह्या शब्दाचो अर्थ समाजातलो सगळ्यात लास्ट जो आसा, सगळे स्तराचेर जो मनीस आसा त्या मनशाक वयर काडप, त्या मनशाक सामाजीक प्रतिश्ठा दिवप, ताका ज्यो ज्यो ताज्यो मूलभूत गरजो आसा त्यो सगळ्यो गरजो ताका पावोवप, ताका ते मेळपाक जाय, त्या खातीर काम करप, आनी ताका नांव आसा अंत्योदय. आनी त्या वेळा पासून आतां पर्यंत माननीय नरेंद्र मोदीजी आनी आतां प्रमोद सावंत आसा, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता. आनी ते अंत्योदय म्हळ्यार कितें? ते तुमकां ते येवजण्यो येता ते येवजणे करता. अंत्योदय म्हळ्यार समाजांतलो शेवटचो मनीस. आतां समाजांतले शेवटचे मनशाक स्किमी करपी कोण? भारतीय जनता पार्टी. पावोवपी कोण? सरकार. आनी सरकाराच्यो ज्यो स्किमी लोकां कडेन व्हरून परपरेटपणे करप तर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते करप, त्या मनशाक वयर काडप. आयज सादें उलयतना केन्ना आमी म्हणटात आमी बायलां केन्ना अशी मिटिंगेक आयली, मागीर घरा वतली, घरा वतकीर तो विचारता वेळ कितें जालो तो, आमी मिटिंगेक गेली, मिटींग कोणाची आशिल्ली? BJPची मिटींग. मागीर इतले वेळ कित्याक ना? दाखोवन नायक खूब उलयलो. मागीर फुडलो प्रश्न पोटलो हाडला, बरोबर न्ही? आमकां सांगपाक लागपाक जाय की भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सभेच्या माध्यमांतल्यान आमी पोटलो दिवपाक आयले. तो सांगता तो कोणा कोणाक दिलो तो पोटलो तो पळोवना अजून पासून. ज्या अंत्योदय तत्वाचेर भारतीय जनता पार्टी काम करता त्या अंत्योदय तत्वाचेरूच हो पोटलो आमी इल्लो एक वेगळे रुपात दिल्लो आसा, ताका नांव आसा अंत्योदय. आमी म्हाका याद आसा की ती जाणट्यांची आमची स्कीम आसा, हांगा आमदार आसा, माजी खासदार आसा, सगळे आसा. भायर येता आनी आमचे कडेन जाणटेली मंडळी येता तरी म्हणटा ते पयशे मेळटात ते म्हणटा म्हयन्याक पयशे येतातले. कसले पयशे ना ते म्हयन्या म्हयन्या येतातले. 24 ऑक्टोबर 2000 दयानंद सामाजीक सुरक्षा स्कीम सुरू जाली. म्हयन्या म्हयन्या अकावंटांत पयशे येताले. ह्या काँग्रेसीन आतां पर्यंत एकूय अशी स्कीम काडूना जी स्कीम रेजिड्युअल इन्कम प्रत्येक म्हयन्या म्हयन्याक हातीन तुमच्या पयशे येता. एक स्कीम कोणाक कोणाक दिली ना. पण ही स्कीम हांवूय आमदार आशिल्लो, आमचे कडेन येताले आनी मागीर म्हणटाले भाई ती स्कीम जाय. कसली? ते म्हयन्या पयशे येताले. आगे कसली? तिचें नांव सांगता बाबडेक नांव सांगपाक कळना. तिका एकूच खबर आसा, शेजाऱ्याक सांगला ते पयशे मेळटात ताका वचून कर, पण ती येता. एक जाणटेल्याक 60 वर्सां जातकीर म्हयन्याक 2000 रुपया मेळटा, 2,500 रुपया मेळटा. एक विधवा बायले म्हयन्या म्हयन्याक 2,500 रुपया मेळटा. ती स्कीम भारतीय जनता पार्टीन सुरवात कित्याक केली? अंत्योदय. कितें अर्थ जालो की हो मनीस 60 वर्सां जातकीर जाणटो जाता, ताका दोळ्यान दिसती पडना, हात करपाक लागता, ताका डायबिटीस आसता, ब्लड प्रेशर आसता, ताणें आपले पुताक लग्न केलां, धुवाक लग्न करून दिल्लें आसता आनी अशा वेळाचेर तो आतां घरा कडेन एकटो आसता. ताका जर च्या पिवपाक जाय किंवा शेजाऱ्यागेर कोणा कडेन जर बड्डेक वचपाक जाय जाल्यार सुद्दां ताजे कडेन जर पयशे ना, तो आपल्या चल्या कडेन हात वचोवपाक शकना. कारण आयुश्याची 60 वर्सां ताणें खंय तरी गाड्याचेर पांयाक म्हणून भाडें मारून, खंय तरी गाड्याचेर खटखटी आनी चॉकलेटी विकून किंवा बारीक बारीक केळी विकून कितें तरी विकून ताणें संवसार केलो, आपल्या भुरग्यांक व्हडलो केलो, आपल्या भुरग्यांक लग्न केलो, आपल्या स्वाभिमानाचें आनी हाजेर ताणें येदो व्हडलो संवसार उबो केलो. आयज जाणटो जाला, 60 वर्सां जाला, आयज आपल्या भुरग्या कडेन 500 रुपया मागूंक शकता. कारण ताजो स्वाभिमान, ताका स्वाभिमानान जगपाक जाय म्हणून ताकाय भितर कसली तरी गरज आसा म्हणून त्या वेळाचेर म्हणजे सामाजीक सुरक्षा म्हणून ताणें सरकारी तिजोरीन केन्ना तरी 2 रुपये घातल्या म्हणून स्कीम तयार केली आनी ते म्हयन्या म्हयन्याक पयशे येतात.
भंय शिकलो सगळे भिल्ले आमी मरत काय म्हणून हो कोरोना आता परत मातसो सेफ्टीचेर आयले त्या कोरोनार भिवून तुमी विचार करात एक मिनीट जो दिसाचो जोडपाक वता जोडकार तो दिसाचे जोडून हाडटा आनी ताजेर जर पोट चलता अशा मनशाच्या घराचो विचार कर एक मिनीट तरी विचार कर आनी ताका 1 वर्सच काम ना 1 वर्स 1.5 वर्स करून आशिल्लो जेवतलो कितें लायटी बील खंयचे भरतलो उदका बील खंयचे भरतलो बँकी हप्ते खंयचे भरतलो टॅक्स खंयचे भरतलो पण अशा वेळाचेर सुद्दां आपली खंयचीच भयण आपलो खंयचोच भुरगो उपाशी उरचो न्ही म्हणून गरीब कल्याण योजना नांवाची स्कीम सुरू करता आनी प्रत्येक घराक 5 मनशाक 5 किलो तांदूळ एक जर घरान जर 4 लोक आसा जाल्यार 5 किलो इंटू 4 20 किलो तांदूळ फुकट दिता आनी तो आशिल्लो भारतीय जनता पार्टीचो आमचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी ते तांदूळ आयज सुद्दां फुकट मेळटा आनी सांगा भया कितले जाणां तांदूळ घेता आता म्हज्या सरकारान म्हज्या भारतीय जनता पार्टीन आमकां दिला आपल्या भयण मतदारांक आपल्या घराची सुरक्षा म्हणून दळ दिलो ह्या घराची सुरक्षा म्हणून संडास दिलो ह्या घराची सुरक्षा म्हणून तांदूळ फुकट दिता ह्या घराची सुरक्षा म्हणून संडास दिता ह्या घराची सुरक्षा म्हणून 10,000चे पयशे दिता आनी ताका कोणाक काय जावचें न्ही म्हणून सगळें हें करता इतलें सुद्दां करता आसतना जागतीक केंद्राचेर सुद्दां आमचो भारत नंबर 1 जावचो 18 वरां काम करपी पंतप्रधान ऑपरेशन सिंधुरा सारखे व्हडले करता आनी बायलांचे कुवाचे पिंजरीचे ते कपलाक लायता ताजें रक्षण करपाक तुमचो बापूय आसा हेंय दाखोवन म्हणून आयज ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्याच्या मेळाव्याच्या निमतान इतलें सांगपाक लायला हे 31 जाणां कमिटीचेर आमी केले तृप्तेश रायकराक अध्यक्ष केलो पण ताजो अर्थ इतलोच तुमकां पद दिला पळय की तें मिरोवपा खातीर दिना तुमकां कोणाक शेळ घातला तो हांव बीजेपी म्हजें तें काम कर म्हजें धुळे काम कर म्हजें आतां काम कर अशें ट्रान्सफर कर म्हजें प्रमोशन कर ह्या खातीर हे आमची जबाबदारी ह्या देशा खातीर जर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी काम करता जाल्यार हांव इलेक्ट्री काम करता न्ही त्या नरेंद्र मोदीच्या हात करता आनी कांयच करना म्हजो सपोर्ट इतलोच आसा बाकी सगळी पाकिस्ताना कडेन काम ताका घालूं न्ही बाकी जे सगळे आमची इकॉनॉमी नंबर 3चेर हाडपाक ताका करूं न्ही आमचे कडेन जावपाना तें करपाक आमकां वॉल फ्रंटाचेर वचून गरमे म्हणटारी जावचें ना आनी वता वगर आमकां रस्त्याक हात लागले म्हणटारी जावचें ना गरमी जाल्यारय गाळयो थंडी खाल्यारय गाळयो तें ताका करूं न्ही आमी इतलेंच करपाक शकता जें पद दिलां त्या पदाच्या हातान धरून सोडून आमी काम करपाक शकता आनी म्हणून केन्नाय हांव सांगता सादें सादें उदाहरण सरोज म्हणजे सरोज भायर आपलो बारीक मनीस आसा भुरगीट मनीस आसा सामको खूब मारल्यार पडटा मातसो वच आनी ताजेर फुले हांव 1,000 दिता सरोज जालो वचून पडटलो एक फुलेचो म्हाका 2,000 आतां मातसो प्लॅन चेंज करता त्या बारीक क्रिकेट मनशाक PI करता मनीस तो शरीर इश्टिची फक्त ताजे कपडे बदलला ताका डेडिकेशन मेळना आनी 2 स्टार मेळ्ळा तो PI जाला आतां वचून फुले हांव 5 दिता तो येता मदर करून आपल्या कडेन भितर उडोवपाक कितें जालें मनीस तो सगळें तेंच पण बदललें तें पद त्या मनशाक ह्या 2 पदांनी येदो व्हडलो केलो तो मान आसा तो सन्मान आसा तो अभिमान आसा तो स्वाभिमान आसा त्या पदान दिलो त्या पदाची जी जबाबदारी आसा ताका उलय भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष जो आतां आशिल्लो आसा ताका मुख्य घातिल्ल्या शेड्याक कोणा उपाध्यक्ष कोणा जनरल सेक्रेटरी कोणा आनी केला ताका ह्या सगळ्या पदाक भितर लय आसा ताका रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा अकाउंटेबिलिटी आसा ती करची हो मेसेज घेवन आयिल्लो आसा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.